The next day. गायज पळय हांगा सब्जा सीड्स कशी फुलोन येयल्या ती हांवें इल्ली घातलेली कितली जाली घे रे एक तुला एक मला. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ फॅमिली फायल्स. सो पळया सगळं आतां थंडेचे दीस चालू जाले न्हू, म्हाकाय थंडी आनी फाटल्याकूय थंडी जाल्या आनी सकाळीं आतां 6 जाली 6 न्हू 6:15. आयज कितें जालें खबर ना, राती चुकोन मातसो अलार्म लायलो काय अलार्म वाजोवन गेलो कांयच कळना म्हाका आनी न्हिदोनूच उरलें आनी डायरेक्ट हांव 6 जागे जालें. 6 जागे म्हणल्यार तो उठलो तेन्ना हांव बेश्टें उठोन पळयल्यार टायम जावन गेलो. आनी कितें जालें मदींच न्हू अयांच्यान म्हाका मदीं जाग येयली, म्हाका अयांच्यान म्हाका उठयल्लो आनी मदीं घट धरलें आनी म्हाका म्हणपा लागलो मम्मा घट धर मम्मा. मम्मा वचनाका. आनी काल तो न्हू सकाळीं आमी वॉकिंग येयलें, आमच्या फाटल्यान तो उठलो दिसता आनी मागीर तेंचे फुडें वचोन न्हिदलेलो. सो आयज तो भंयानूच तो म्हाका घट धरून न्हिदलो आनी हांव तशेंच उरलें. 2:30 कितें तरी जाग येयली म्हाका, मागीर हांव सामकी न्हीद लागली आनी अलार्म वाजोन सो दिसता म्हाका. मागीर कितें सेटींग चेंज जाल्यार कितें बंद केलो म्हाका याद ना, काय सायलंट आवाजूय कमी आशिल्लो वॉल्यूम. सो आतां हें पळय राती हांवें ते चिया सीड्स घातलेले न्हू ते आतां पिता उदक. ही जी तुपमेरी आसा न्हू ही एक्चुली कित्याक बरी सांगता तुमकां. ही न्हू एक्चुली गरमे दिसांनी चड खावंक जाय. गरमे दिसांनी न्हू मातशी अशी बॉडी हीट आसता पळय ती रिलीव जाता, कमी जाता. आतां म्हाका बीन खूब अशी बॉडी हीट म्हाका खूब आसा, अशी रोकडीच गरमी जाता, मागीर घाम येता आनी आंग म्हजें गरम कशें आसता. सो ही एक्ट्स एज अ नॅचरल कुलंट एका म्हणटा. मागीर तुमकां जर अशें चड खावपाचें ना जाल्यार हें खाल्लें न्हू म्हणटकीर पोट मातशें फूल कशें उरता आनी खायन दिसना चड कांय. ओवर इटींग जाता न्हू ती मातशी कमी जाता, तेका लागून हें पिता हांव केन्ना केन्ना. देन हेका डायबिटीजाक सुद्दां बरी खंय, डायबिटीज बीन कोणाक आसा जाल्यार तेणी सुद्दां पिल्यार जाता. सांगता जेन्ना तुमी ओवर इटींग कमी जाता न्हू तुमची क्रेविंग्स बीन, तेन्ना मागीर तुमकां बॉडी तुमची न्हू डिटॉक्स जाता. बॉडी डिटॉक्स जावपाक हें ड्रिंक सामकें बरें. सो मस्ट ट्राय सकाळचें. सो आयज आसा संडे आनी 4 दीस जाले हांव आतां वयता आयडीन मातशें काम आसा, हें कोणा कडेन रावलां हांव. सो 4 दीस अयांश म्हाजें फर्स्ट टायम म्हाज्या वांगडा अयांश 4 दीस इतलो ना दीसभर, नाल्यार हांव दीस रात तेज्याच वांगडा आसतालें. आनी आतां कितें जालां सकाळचें वयता हांव 8:30 येता मागीर लेट 7 7:30. सो म्हाका टायमूच मेळना अयांशा वांगडा स्पेंड करपाक. आनी मागीर ताका फोनूय करिना, कित्याक फोन करीत जाल्यार हो म्हणल्यार रडत बीन जालें आनी रडटाय खंय तो मदीं मदीं मागीर मम्मा जाय करून. तरी तितलो रडना. हरशीं म्हाका वाज येयना रावपाक कोणा कडेन, हांव रावपाक शकता, पूण कितें अयांशा लागून मागीर म्हाका हुस्को जाता बेश्टोच. अयांश कितें करतलो, मस्ती करतलो काय ना कितें करतलो तो. पूण रावता तो, हांव ना न्हू जाल्यार मस्ती करिनूच. आनी हांव जेन्ना भितर सरता एंटर केलें म्हणटकीर हो हेजें चालू जाता मागीर. आनी हांवूय बीन तशेंच करतालें पयलीं. घरा कडेन मम्मी आसताली न्हू तेन्ना खूब मस्ती करप, आनी कोण ती बीन ना तेन्ना मागीर ओग्गी पडटालें. सो सेम एप्लायज टू माय सन. सो आयज हांव बसलां आतां चुली कडेन आनी आयज आमगेर पोळे. संडे फंडे म्हाजे फेवरेट पोळे. सो आतां चुलीर हांव पोळे काडटा, पळोवया कशें काडटा तें. सो फटाफट रेडी जालें हांव. पोळे खाले 2-3 खाले 3 आनी आतां वयता तेज्या फुड्या पेशंटा फुड्या सांगोन तुमकां आयकोन तें. सो तेकाय घेतला कितें तरी खावपाक आनी आतां 8:30 जायत येयली आनी अयांश च्या पिवपाक बसला पोळे खाता बसून.
दोस्त येवपाक आनी सारके डॉक्टर येयले दिसता आनी म्हाका भायर बसचें पडलां आतां सद्या अजून भितर घेवना आनी भायर बसलां हांगा कॉरिडोर आसा थंय दाखयता तुमकां हे पळया वरांडान बसलां हांगा भितर घेता दिसता आतां वयता हांव आनी पोट न्हू म्हाजें फूल जालां सामकें ते चिया सीड्स खाल्ले न्हू हे तुपमिरया खाल्ली सकाळीं आनी आतां पोळे खाल्ले 3 पोळे रगडिले हांवें ते बीन उड्डां दाळीचे आनी वयता भितर पळोवया कितें करता तें सो गायज पावलें हांव भितर बसलां येवन आतां पेशंट गेला हें काडपाक कितें म्हणटा तें पट्टी मारता न्हू ती काडपाक गेला तेका ऑपरेशन पडलेलें सिजेरियन सी सेक्शन सो ते आयज 4 दीस आयज तेका ती पट्टी काडपाची आसा दिसता सो थंय गेला ते आनी हांव बाबू फुडें बसलां हांगा सो गायज आतां जालें 5:45 आनी सॉलीड झेम येताली कसली न्हिदल्या मातशें 5-10 मिनटां मातशें आड पडलें अशें हांगा बेडार तेकोन आनी आतां 5:45 जालें आतां 4 सुमार विजिटर्स येतले आतां कोणाले पळोवपाक तेंकां पेशंटांक सो आतां फटाफट हांव रेडी जाता आनी बसता हांगा मातशें बाबू न्हिदला वदळच्यान 2 वरां 1 वर जातलें तितल्यार अयश कितें करता म्हणून देव जाणा घरा कडेन मे बी येवपाक शकता संडे न्हू तेंच्या वांगडा येवपाक शकता पळोवया अयश आतां काय ना तो ड्युटी सोंपली म्हाजी आनी हांव पावलें आमच्या घरा कडेन हांगा शॉपार पावलां हांव लागीं पावत येयलां आनी आतां न्हू तुमकां एक कितें तरी सांगता हांव बरें सो कितें जालें सांगता आतां हांव येतालें न्हू सो सिटीन न्हू सामकी गरमी आनी जेन्ना तूं साई सर्विसान भितर एंटर करता न्हू विलेजान इतली थंडी खाता न्हू थंड सामकें क्लायमेट न्हू रे बाबू आयस्क्रीम खावपाक सुद्दां गरज ना आयस्क्रीम सुद्दां खावपाक गरज ना सामकें कोल्ड सामकें क्लायमेट आतां 5 जाता 5 इतली थंडी चालू जाली सो फायनली पावलें घरा आनी 5:30 म्हणल्यार पावलें 5 घरा भायर सरलेलें आनी अयंश भायर सरलेलो वचपाक बाबू पळोवपा म्हणून आनी हांव येयलें तें पयलां आनी आतां तेजो प्लॅन कॅन्सल जाला आपूण वचना खंय बाबूक हांगा हाड खंय बाबू हांगा हाडुया आमगे तो बाबू कितें गेल सांग सकाळच्यान कितें गेल तुवें कितें गेल सकाळच्यान बाबू काय जालेले आनी मम्मा याद येवन तुका येवना कसलो रे तूं शी मम्माची याद येयन तुका सो अयंशाची मजा सांगता अयंशाक हांव काल सांगून गेल्लें कपडे सुकोवंक घातले ते सांजचे काड रे आं सो कालचो दीस गेलो आनी तेका आयज याद जाली कपडे सुकोवंक घातलेले काडपा आनी आयज हांवें परत सकाळीं हांव कपडे धुयले आनी सुकोवंक घातले वलेत कपडे खंय सकाळीं 10 सुमार रडपा लागले कपडे वले आसा ते काड सगळे म्हणून आनी मोठ्या मोठ्यान रडपा लागले दिसता मागीर कळ्ळें मागीर म्हाका अयंशान कितें गेलें तें कांड मागीर ताका समजयलें हांवें कॉल केलें तेन्ना हे कपडे आसूं आतां सुकोवन न्ही नाल्यार मम्माक थंडी जातली म्हणून मागीर हांव वगीर रावला सो थंय कितें जाता खबर आसा हॉस्पिटलान व्हिडिओ म्हटल्यार काडटलें कितें तो बाबू पळोवपाचो आसता तेकाय बीन आसता मागीर नर्सी परत आपयता उलो करता हें हाड तें हाड हें कर तें कर सो जेन्ना एंटर करता तितलोच व्हिडिओ काडटा हांव मागीर मातशें बसलें म्हणटा वदो मातशें 3:30 मातशें न्हिदलें हांव 10-15 मिनटां सामकी झेम येताली म्हाका आनी मागीर 5 सुमार ती कोण तरी येयली दुसरी तेंची सो हांव मागीर येयलें नाल्यार ह्या दिसान म्हाका सद्दां 7:30 बीन जाताली फर्स्ट डे हांव 8:30 येयलां मागीर 2 दीस मागीर 7:30 बीन जालें आयज मातशें बेगीन पावलें आयज आयतार न्हू सो लोक येयले आतां पळोवपा तेंगेले कोणाक आनी गर्दी आसा सामकी मागीर हांव आनी रावना चल म्हणटकीर हांव निट्टे येयलें घरा सो आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी काय ना मेळ्या नेक्स्ट ब्लॉगान